नमस्कार. खूप वाईट दिसता ते आमच्या तारा केरकरान आमच्या विरुद्ध जो व्हिडिओ काढलेलो आसा पळय तो पळोवन आमचे खरेंच मन दुखावलेले आसा. आमचो तो व्हिडिओ आसलो पळय तो फक्त हळदी कुकुमाचेर आसलो की परत जे मुरगांवान ह्या वर्सा जे घडला ते परत घडोवंक जायना. आमचो जो मान आसा बायलांचो तो आमच्या बायलांच कडेन उरोवंक, तो खंयचो दादलो येवन हळदी कुकूम करूंक जायना म्हणून आमी हो एक व्हिडिओ काडलेलो. बट हे तारा केरकर येवन आमच्या विरुद्ध जे उलोवन गेले पळय ते खरेंच रॉंग केले. तारा, तुका विचारूंक सोदता हांव की तुका दाबोलेच्यान मुरगांवान येवपाक कितले पयशे मेळ्ळे गो? जे तूं नाचून नाचून उलयले पळय ते तुका बोनसूय मेळ्ळो काय कितें गो? आमी ह्या मुरगांवची बायलां, ही जी मुरगांवची बायलां पळय, आमी जो व्हिडिओ काडलेलो पळय तितून एक एक शब्द जो आसलो पळय तो आमचो फूल मुरगांवच्या बायलांचो आसलेलो. तो आमी फुडें येवन आमी तुमकां सांगलेलो. बट तुवें आमकां हें करचें सांगून तूं NGO चलयता, एक बायलां खातीर चलयता आनी आमच्या व्हिडिओन खंयच्या पॉलिटिशियनाचें नांव घेवंक नासलेलें. आमी जस्ट एक नॉर्मल व्हिडिओ काडलेलो कित्याक जे आमचें शास्त्र चल्लेलें आसा तें फुडें अशेंच चलो, अशेंच फुडें वचो म्हणून आमी हो व्हिडिओ काडलेलो. बट तुवें हेजो रॉंग इम्पॅक्ट आमचेर केलो. आनी आमी जी बायलां आसा पळय ती आमची जी सासूमाय आसा, आमचो सासरो आसा पळय ती आमकां आमच्या घरची लक्ष्मी मानता, आमकां घरान मान दिता म्हणून आमी केलेलो. आतां तुमकां लोकांक हांव सांगपाक सोदतां, हे आतां तारान व्हिडिओ काडलो ते कितें म्हणून तेणी चिंतून काडलो तें आमकां काय खबर ना. कित्याक आमी तर कॉमन बायलां, अशी आमचे घर सांबाळणारी बायलां आमी. ना आमचो NGO ना आमचें आनी कितें आमकां असो प्रोपोगंडा करपाचो नासलो. आमी घरांदाच बायलां. आनी तुका तारा हांव सांगपाक सोदतां, आमकां फेमस जावपाक आमी व्हिडिओ काडूंक नासलो. हो जो आमी व्हिडिओ काडलेलो पळय तो आमी व्हिडिओ म्हणून काडूंक नासलो की ते आमच्या मुरगांवच्या लोकांचो एक विचार आमी मांडलेलो. तो तुका सांगून कळचें ना. तुका ना सौभाग्याची जाण आसतली, कित्याक हळद आनी कुंकू हो कोणाक कळटा आसा? जी घरंदाज बायल आसा पळय तेकाच कळटा. वगीत तुका सांगलें म्हणून ते आमच्या तोंडाची बेश्टी वाफ घातलेल्या भशेन आमी भायर घालतली. जी कुकराची शिटी येता आनी मागीर वाफ भायर येता पळय सेम तशें जातलें. आतां तुका एक सांगपाक सोदता, हांव दिपाली, म्हाका दिपाली म्हणून न्हू लोक कमी वळखता, पूण दिपकाची बायल म्हणून म्हजी वळख आसा. कित्याक ते सांगता, जेन्ना लग्न जाता पळय बायल तेन्ना ती बायलेक जेन्ना घोवाच्या नांवान वळखता पळय तेन्ना एक प्रावड फील जाता. आमी आमची फॅमिली आसा पळय आमकां घरची लक्ष्मी म्हणून हाडटात आनी आमी तशीच रावता. आयज ही सगळी बायलां आसा पळय ती अशी बाजार मांडपी बायलां न्हू, ती घरंदाज बायलां. आमची आयडेंटिटी तीच आसा. आमी ना अशी की उठली सुटली काडले व्हिडिओ, हांगा रावले थंय रावले उलयलें, हें जायना आमचे कडेन. आनी एक तुका सांगपाक सोदता, जे आमी आतां आमचे जे आमचो खर्च म्हण आमी जे जेवता खाता भोंवता सगळें आमच्या घोवाच्या खर्चाचे. आमकां गरज ना की व्हिडिओ काड पयशे घे आनी ऐश कर, गरज ना. आमकां ऐश करपाची बी गरज ना. आमी जगता पळय खाता जेवता सगळें आमच्या घोवाचें. ते तुका सांगून ते कळपाचेंच ना. कित्याक जर तुजो NGO आसा सवेरा म्हणून खूब फेमस आसा, तूं कितें करता गो पयशे घेवप कामां? हां, आमच्या बायलां खातीर तूं डान्स केलो जगा फुडें, कितें गो तूं जगा फुडें डान्स करता? जगा फुडें तूं डान्स करपाक जायनासलो. तूं जर तो रवींद्र भवनान केल्लो न्हू तुका फर्स्ट प्रायज मेळपाचें. तुका आनी एक सांगपाक सोदता हांव, तूं मुरगांवान येवन तुजो शो दाखोव नाका, तूं दाबोलीन दाखय. तुका मानता आमी, तुका सॅल्यूट करता. जर तूं दाबोलीन उलयशीत जाल्यार मुरगांव सांबाळपाक न्हू आमी समर्थ आसा बायलां. आनी एक तुका सांगपाक सोदता हांव, कित्याक तर तूं आमकां बायलांक हट केला. जो आमी व्हिडिओ काडलेलो तो आमचो आवाज न्हू, आमच्या मुरगांवच्या बायलांचो आवाज आसलो. जेन्ना आमी व्हिडिओ हो काडलो पळय तेंच्या सांगण्या वयल्यान तेन्ना तेंच्यांनी आमकां शाबासकी दिली. आमकां घरा कडेन येवन तेंच्यांनी थँक्यू म्हटलें. कित्याक तर तूं आमची हिंदूंची परंपरा आसा ती सामकी उजळून उडयतली आसलें मगो तूं. हे एक टेररिजम कसो कितें गो तूं तारा? हां, सारकें सांबाळून राव. आनी ह्यान फुडें तुका सांगता, आमच्या मुरगांवच्या बायलांचे वाटेक जर तूं येयशी सांबाळून राव. हां तारा, तूं सांगता आमी लास्ट फर्स्ट आनी लास्ट वॉर्निंग तुका. तारा पळय गो, मातसो फोटो पळय गो, पळय सारको पळोवन घे. असो पळय आं, मातशें लक्ष मार ह्या फोटवाक. अशें मगो आमी देवाक वयता भोंवता पळय तेन्ना हो प्रसादान घालून असो देवाचो फोटो दिता. हो देव गो, हो देव सारकें पळय गो देव जाल्यार. हा, तिळगुळाच्या पॅकेटांनी घालून
असो फोटो दिना तिळगोच्या पॅकेटांनी मग हळद आनी पिजर घालप आसा इतली मातशी तुका तितली सुद्दां गिन्यान ना गो हेचेर उलयता तूं आमचेर उलयता गो तूं तारा तुका कळना हो फोटो कसो दिता तो तूंय देवाक गेल्ले आस रे तुकाय बी असोच प्रसाद मेळ्ळो आसतलो पूण हे सारकें गो तारा तूं दाबोलेच्यान हांगा येता आपयले म्हण तुका धांवता पगार दिता म्हणून येता गो तारा हय गो तारा धांवले आपले कितें म्हणून धांवता बायलांची लस काडपाक तूं येयला हांगर आमची हय तूं तुजें हे चलयता तो सारको चलय आमच्या बायलांचे उलोव नाका कळ्ळें मुगो आनी जो पळय कोण तुका पयशे दिता न्हू तेका सांग साडी न्हेसोन बस म्हणून आमी सगळीं बायलां न्हेसोन येता तेजे कडेन घोटी भरपाक घेवन येता तेची कळ्ळें मुगो तुका सांगता तारा तुका मुगो हळदी कुकुमाचो मान कितें तो कळोंक ना हळदी कुकूम मुगो पदरान दिवप आसता आनी पदरानूच घेवप आसता तुका गो कितें कळटलें हळदी कुकूम म्हणल्यार कितें तें ना तुजे कडेन स्वताचो पदरूय ना आनी माथ्यान फुलां मायटली म्हणल्यार तुका केंसूय ना कळ्ळें मुगो तारा इतली तरी लक्षान धर तारा तुका एक सांगूंक सोदता तुज्या कावन्सिलरा बद्दल उलयता पळय तूं कावन्सिलरांक कितलेशे वळखता जावं आमकां कितलेशे वळखता गो आमी वॉर्ड नंबर 4 ते 3 ते 2 कोणाक तूं वळखता गो तारा तुवें अजून पर्यंत कोणाक वळखोंक ना कांय ना मुगो आनी बेश्टे येवन सांगता कावन्सिलर ह्या वर्स अजून पर्यंत कावन्सिलरान कितलीशीं कामां केल्या गो वॉर्डान कामाय करूंक ना काय करूंक ना कोणागेर कितें दूख जालें कितें जालें जाल्यार केन्ना कावन्सिलर येता कोण येता पळय कावन्सिलर एकटो सुद्दां कावन्सिलर येयना मुगो कोणाक हेल्प जाय जाल्यार आनी आपूण कावन्सिलराचेर बीन तूं सांगतात ते आमकां कळना आनी एक तुमकां सांगपाक सोदता जेन्ना तारा उलयता तेन्ना खुबशे इश्यूज येता अशें लोक म्हणटालो सेक्स स्कॅन्डल जालें तेन्ना बाई तूं खंय आसलें तेजेर तूं उलयलेंच ना सेक्स स्कॅन्डलाचेर तेन्ना मानतली आसली आनी एक सेक्स स्कॅन्डलाचो मनीस जेन्ना तो आपलो फोटो घालून लोकां पर्यंत पावयता तेन्ना तुका लाग दिसपाक जाय आसली एज अ बायल म्हणून हें लक्षांत धर अगो हांवें तुका विचारता की इलेक्शनाचे रोल आणता आणि नावां विचारता आणि त्या प्रमाण हळदी कुंकू लोकांक वाटता ते तू कितें उलोवकच ना मगो तर तू भलते सध्याच उलयत रावला आणि तुझा एवढो अभिमान हा जाल्यार तो आमच्यासाठी सुद्धा तू काहीतरी करतला एन्जॉय म्हणून ह्या कसलो केला तू काम नाचान आमच्या नावाची खराबी करता आनी तारा तुका सांगूंक सोदता तुवें तुज्या व्हिडिओन आमकां सौभाग्यवती भव असो आशिर्वाद दिल्लो आसा आनी खरेंच तुज्या तोंडान मुगो साखर पडो आनी आमी अशीच सौभाग्यवती उरूं पण हो आशिर्वाद आमी तुका दिवं शकना गो कित्याक सांग तुजी औकात आनी आमचो स्टेटस मॅच जायना गो सो तुका लागून हो एकूच स्लोगन आमी तयार केला तो तुका म्हणून दाखयता जब जब पैसा मिलता है तारा की जुबान चलती है जब जब पैसा मिलता है तारा की जुबान चलती है जब जब पैसा मिलता है तारा की जुबान चलती है थैंक यू